ताजे कडेन आमी एक आमचे 7 जाण कावन्सिलर्स गेले विथ आमचो सांगेवेलो आमदार सर सुभाष फळदेसाय आनी थंय आमी आमचे 2-3 इश्यू आशिल्ले ते मांडले. फर्स्ट म्हणल्यार आमचो एक डेव्हलपमेंट फायल आशिल्ल्यो त्यो अप्रुवलाक आशिल्ल्यो. सेकंड इश्यू आशिल्लो तो आमचो एक पेन्शनरांचो इश्यू आशिल्लो तो आमी थंय मांडलो. आनी आमचे एक बिल्डिंगेचे एक आमकां एक मेंटेनन्साक आमी तो एक प्रपोजल घातलो. म्हणून अशें करून ते सरान आमचो ते दिसा डेव्हलपमेंट फायली आहा ती अप्रुवल करून ते दिसा आमकां ऑर्डर गावली. आनी पेन्शनरांचो बी आमी जो क्वेश्चन घातिल्लो तोय आसा आनी सरान मांडला थंय की तो जातालो तडकी लागतले अशें म्हणून. आनी लास्ट इयर आमकां एक 1.5 crore सँक्शन जालें डेव्हलपमेंट वर्का खातीर आनी ह्या वर्सा ते एक 2.5 crore सँक्शन जाल्या. म्हणजे प्रत्येक वर्डाक एक 25-25 लाख हे जाल्ले आसा. लांबणार आमचे फक्त माती आसलेली, मातयेचेर बसून आमी रातभर जागयतालीं धालो खेळटा आसतना. पूण आतां हांवें थंय शेड घालून पेवर्स घालून सगळी धालांचो मांड बरो निवळ केला. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार म्हाजे वाड्यार एक रस्त्याचें काम आसलेलें. तें रस्त्याचें काम म्हाजें करपा खातीर हांवें खूब ट्राय केलें. 4 वर्सां जालीं हांव त्या कामा खातीर झडटां पूण म्हाका त्या कामाक एनओसी मेळना. ह्या खातीर हांवें म्हागेले सगळे हे फावटीचे डेव्हलपमेंट फंड्स आसले पळय तितले हांवें कब्रस्तानाक घातले. आनी हें करपा खातीर म्हाका सर सुभाष फळदेसाय, आमचो प्रमोद सावंत, तशें आमची चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन सगळीं कावन्सिलर आनी सगळीं आमी एकवटान आसा म्हणून हें आमी करपाक पावलीं. पयलीं हांव 2021 निवडून येयलें आनी म्हाका ट्रान्सफॉर्मराक खूब डिफिकल्ट जातालें. त्यो बी आमडेपांटो म्हणटा तेवटेच्यान आसतालें मागीर न्हंय क्रॉस करचें पडटालें. जेन्ना आमकां लायट वचत जाल्यार 2 दीस आमकां लायट आसत नासली आनी खूब डिफिकल्ट जातालें. म्हणून आमी एक सरा फुडें एक हांवें सांगलें की आमकां ट्रान्सफॉर्मराचेर खंय जाल्यार हें कर म्हणून. तो मागीर ENG घेवन बसलो आनी तेणी मागीर आमकां ज्या आमकां ट्रान्सफॉर्मर आमकां बसोवन दिलो एक 2022 अशें म्हणून आमकां करून दिलें. आनी सेकेंड मागीर तेणी आमकां जमनी टेंपल आसलेलें तें बी हांवें ST फंड्सांतल्यान सुभाष सरान म्हाका तितून खूब हातभार लायिल्लो आसा. त्यो बी हांवें इनोग्रेट करून हांवें तेजेर बी केल्ले आसा. थोडे आमचे आसा सराचे हेजेर आमचे वाकरपाडाची सिंटरी आसा आमची समशान भुमी त्यो बी आमचे आतां चेअरपर्सन सांगून तशीच त्यो बी आमी इनोग्रेशन करून आमी आतां बरी हें केल्ली आसा. तशेंच आमचे दुसरी हें आसा की आतां ST फंड्सांतल्यान म्हाका पास जाल्लो आसा. सरानूच केल्लो आसा तो बी आमकां सरान ज्या एक 6 म्हयन्या भितर जावन ते एक 25 लाखा प्रोजेक्ट केल्लो तो हांवें करून घेवन आतां म्हाजो लास्ट इयर आतां एक 2-3 म्हयने म्हाजें काम स्टार्ट जातलें. तेजें फायनान्साक बी सगळें जाल्लें आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार सरान आमचे रोड इंटरनल रोड आसले ते सामके गेल्ले आसले. एक म्हणल्यार आमचे समच्यान बी तो वचपाचें नासलें आनी सेकेंड आमचे गांवाकूय बी देवळा कडेन वचपा जालें. ते एका सरा कडेन सांगून जशी श्वेतान सांगून तशें की ज्या हें करून तेणी आमकां करून दिलो रोड आमकां हॉटमिक्स घालून दिलो आनी बरे प्रमाणे बरें हें केल्लें आसा. तशेंच आतां दुसरें आमची हें जें आसा सरस्वती देवूळ आसा तें बी आतां लागीं पावलें आसा. आनी हेजे पळय हें आसा तें खूब आमची बरें हें केल्लें आसा. आनी आतां आमी घेतलें आसा की आमचो नुलिना पूल आसा नुलीचो तो पूल सामको असो कोणच्यान आवाज जाता तो भितरल्यान खळखळून गेल्लो आसा. म्हणटना सरान तो रिस्पेक्शन केलें आनी तो बी आतां फुडल्या आपल्याचे सराचे मार्फत हांवें ते फंड्सांक घातलो आसा. पूण आतां एक फुडले फावट जातलो म्हणून सांगला. तशेंच हांवें बॅरिकेड बसोवपाक सोदला. त्याच भशेन आज म्हजे पर्सनली आज जे डेव्हलपमेंट कामां आसा जी हांवें घेतिल्लीं आसा ह्या टेन्युअराची ती म्हणल्यार एक ज्यो डेंजरस सायट्स आसा त्यो कॉलेप्स जावपाच्यो ज्यो कंडिशनान आसा थंय हांवें रिटेनिंग वॉल घेतिल्ले कडेन आसा. तेच भशेन विठोबा देवळाचें सरावंडींग आसा तें पेवर्सांनी घेतिल्लें आसा. मागीर म्हजे वार्डान वार्ड नंबर 9 90 to 95% पाथवेज आसा त्यो पेवर्सान हांवें कंप्लीट केल्ले कडेन आसा. आनी ज्यो कितें उरल्या त्यो हांव हे म्हज्या डेव्हलपमेंट वर्क्सांतल्यान घेतले. आनी आज म्हाजो सांगपाचो इतलोच मुद्दो आशिल्लो की हांवें जेन्ना 2021 जी म्युनिसिपालिटीची जबाबदारी हातीन घेतिल्ली आनी जेन्ना ती स्टेटस इतली बिकट आशिल्ली ती आज आमी प्राउडान खूब सांगपाक शकता सगळीं जाणां की आमचे दर म्हयन्याक आमकां कसलो सॅलरीचो प्रॉब्लेम येना. आनी हें सगळें आमची फायनान्शियल सांगे म्युनिसिपालिटीची स्टेटस फायनान्शियली सामकी स्टेबल जाल्ली आसा. जशें हांव एक क्रेडीट आमच्या COक दिवपाक सोदता ताजी टायम टू टायम रिकवरी आसता.
आज आमकां सांगें म्युनिसिपालिटीक कांय न्ही म्हणल्यार गेस्ट हावसाचो इनकम येता. ग्राम न्यायालय टायमा ते म्हजे चेअरपर्सन आसतना एक आमकां प्रपोजल आयिल्लो. ते प्रपोजलाक सुद्दां आमी तो मुखार व्हेलो आनी आयज ग्राम न्यायालय ऑफिस आमचे सांगें म्युनिसिपालिटीन आसा आनी तें रेंट आमकां मेळटा. तेजे नंतर डेप्युटी कलेक्टराचो ताजो अग्रिमेंट चालू आसा, तें रेंट आमकां हाजे मुखार मेळटलें. आनी अशी करून खुबशीं कामां आसा जी खूब आनी हें सांगपाक सोदता जे ऑपोजिशन थोडे लिडर आशिल्ले तांच्यांनी खुबश्या सांगें म्युनिसिपालिटीन अशें दिशाभूल केल्ले लोकांक की हावस टॅक्स कमी जातले, हावस टॅक्स भरनाका. बट त्या टायमार हांवें उतर दिल्लें की हावस टॅक्स हें कोणाक माफ जावचें ना आनी 5 वर्सां नंतर हावस टॅक्स हें वाडटलेंच आनी तें आमी भरचेंच पडटलें. आनी आज लोक रेगुलर हावस टॅक्स येवन भरतात जो आमकां टोटल इनकम सेफली जनरेट जाता. अशे प्रमाणे आमचे ऑलमोस्ट आमचे म्युनिसिपालिटीचे फायनान्शियल स्टेटस स्टेबल जाल्ली आसा. आनी आज खऱ्यांनीच म्हाका तुमच्या माध्यमांतल्यान आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे आमदार सांग्या वयले तशेंच सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय हांचे आमी सगळीं मनकाळजांतल्यान उपकार व्यक्त करता. तशें हांव तांचे खूब खूब उपकारी आसा. स्पेशली आमचे गेस्ट हावस तांच्यांनी बरें आमकां ताजो रेवेन्यू हाडून दिलो म्हणून. आनी तशेंच हाज्या मुखारूय आमकां ताजो जेन्ना आमी आमचे ऑनरेबल CM तशेंच आमचे आमदार आमकां उलो मारतले ते आमकां पावतले हाजी हांव आशा बाळगितां. तेन्ना ताणें हें पळयलां की खंयचें हें देवळाचेंच काम काय स्मशान भुमीचेंच काम, हें मशिदीचेंच काम काय हें कब्रस्तानाचें काम, हें सिमेट्रीचेंच काम काय हें कपेलाचें काम, चॅपलाचें काम, हें केन्नाच पळयलें ना. तांच्यांनी फक्त पळयलां की बाबा खंयचें आमचें डेव्हलपमेंट जाता तितली काम करून घेवपाक जाय आनी तांचोय सदांच हातभार आसता असली कामाक. तेन्ना हांवें हे फावटी जेन्ना डेव्हलपमेंट आमकां 25 लाखांचो फंड जो पास जाल्लो आसा तातूंत हांवें दांड्यार जे आमचे सिवील गोडावन आसा ताजे फाटल्यान एक गटार घेतिल्लो आसा. दुसरो म्हणल्यार बिहायंड होली क्रॉस थंय वरकटो दांडो हांगा तेंचे फाटल्यान एक गटर घेतिल्लो आसा. आनी आमचे वरकट्या नियर दत्तप्रसाद बार एंड रेस्टॉरंट हांगचो सकयलो एक फूल गटार घेतिल्लो आसा. हे जालें. तेजे उपरांत हांवें म्हाजे वार्डान 2 कॉलनी असले आशिल्ले जे नीव आशिल्ले कारणान थंय फक्त तांचे घरा पुरती लायट गेल्ली पूण थंय स्ट्रीट लायन नाशिल्ली आनी थंय तांकां स्ट्रीट लायट नाशिल्ली. तेन्ना हांवें मुद्दाम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांतल्यान हांगा रिजोल्युशन घेवन कॉन्टेक्ट करून ते सगळी पास करून घेवन थंय सगळी लायन ओडिल्ली आहा आनी वार्डभर खंय खांब्याक लायट नाशिल्ली आनी खंयची पोल सुद्दां चेंज करपाचे आसा ते सुद्दां चेंज करून घेवन सगळी म्हाजी वार्डभर सगळी पोलां आनी खंयची पोलां लायट नाशिल्ली ते सुद्दां हांवें घालून घेवन सगळी पोलांक लायट घातिल्ली आसा आनी सगळी वार्डभर लायट घालून घेतिल्ली आसा. दुसरें म्हणल्यार आतां ह्याच दिसांनी म्हणजे फाटले हितून खूब एक आमचो गोंय पेंडींग इश्यूसो की आमचो जो जंक्शन आसा आमचे वरकट्या तो मलकंडे रोड आनी डॅम रोड शेल्डे रोड आनी हो आमचो वरकटो दांडो रोड ह्या 3 जंक्शना भितर मेन म्हणजे तो स्पीड ब्रेकर्स जाय आशिल्ले आनी ही आमची मागणी खूब पयलींसान आशिल्ली. पूण हांव जेन्ना कावन्सिलर जाल्लो तेन्नाच हांव हेजे फाटी PWD हितून लागलो हांगच्यान रिजोल्युशन घेवन हांव दिलें. आनी आतां पयर सुद्दां हांवें जेई करून थंय इन्स्पेक्शन केल्लें आसा दोनी वटच्यान. हांवें आयल्यान ते पिराराज रोड आसा ते रोडारूय ते जंक्शनाचेरूय तें घालपाचें केल्लें आसा आनी मुखार मलकंडे रोड जंय लागता ते सेंटरारूय स्पीड ब्रेकर घालपाचें हें केल्लें आसा. तेजी ऑलरेडी इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा, तेजी मेजरमेंट गेल्ले आसा. बरोबर आमचो आमदार रावलो ताका हांव देव बरोबर म्हणटा. आमचे कावन्सील आमचे रावले कोणाचें ऑब्जेक्शन हाडूना. रियली आमचे आतां टेंडर प्रोसिजर जाल्लो आसा चालू आसा काम. तेन्ना हांव आमदाराक ही सगळीं कामां आमची सुविधेची केली म्हणून पयलींच देव बरोबर म्हणटा आनी ताका देवान आरोग्य आयुश्य बरें दिचें. तशेंच आमचे प्रमोद सावंत आसले तांकांय CM आमचे तांकांय देव बरोबर म्हणटा. आमचो अर्बन मिनिस्टर तांकांय देव बरोबर म्हणटा. आनी हांवें सगळीं कामां सांगलो ना कारण कित्याक तुमकां खबर आसा तुमकां कळटा हांवें मुगे कडेन काम केलें बारीक रस्ते गटर जायती काम केलें पयलीं. पूण लास्ट इयरच आमचो बाय मिस्टेक म्हणटे भाशेन फायली NOC प्रॉपर आमकां एक आतां पयलीं कितें जालें बेश्टी पेपराचेर पयलें NOC मेळटालें एफिडेवीट दिवपाक पडटा. तेन्ना भाटकार लोक एफिडेवीट दिवपाक डिफिकल्ट करता. तेन्ना थोडी गेले ते वर्साचे आमचे फंड गेले. पूण उमेद दिसली ह्या वर्सा आमकां
25-25 लाख मेळ्ळे. आमी पयलीं कावंसर तेन्ना एक वेळार म्हणपाक 2 लाख 2.5 लाख मेळटाले, पूण आतां भरघोस मेळ्ळे आनी जे काम करपाक मेळ्ळें म्हणून हो डेव्हलपमेंट हांवें घेयलो आसा. आतां जें काम घेतिल्लें आसा तें मेजर काम म्हणल्यार आमची दत्त महाराजाची पालखी पांट्यार वताली, दत्त पांट्यार सकल. सो थंय रिटेनिंग वॉल कोलॅप्स जाल्ली आसा. थंय पालखी सुद्दां दवरपाक सारकी प्रॉपर मेळना. पयरची गुरुद्वाराची सुद्दां सारकें आमकां मातशे प्रॉब्लम जाले. तरी पूण पालखी थंय व्हरपा पडटात, जो थंय हें आसा शास्त्र आसा तें पाळपा पडटात. म्हणून ती रिटेनिंग वॉल घेतली आनी ती सरावंडींग ब्युटिफिकेशन घेतलां. तशेंच हांगा राधेपेड म्हणून आसा, म्हाज्याच वाड्यार आसा, ताका शेड नाशिल्ली. गेल्ल्या खेपे थंय शेड घेतल्या. तशेंच साईबाबा टेंपल आसा, ताची सरावंडींग पेवर्ड्स घेतिल्लें आसा. आनी एक गटर गेल्लो आसा, आमकां टोटल कोलॅप्स जाल्लो आसा तो गटर घेतिल्लो आसा वेलनेस सेंटरांतल्यान. तशेंच म्हज्या वाड्यार पर्टिक्युलरली एक वेलनेस सेंटर जाल्लें आसा, जे लोकांक जे एज्ड लोकांक आसा ते खूब बेनिफिशियल जाता. सो एवरेज थंय पळोवपाक गेले जाल्यार एक 50-60 लोक थंय आसतात आपली टेस्ट करपाक. ब्लड टेस्ट जाता थंय, दोतोर बऱ्यांतले दोतोर आसात थंय. सो दीस आर द थिंग्स वीच वॉज नॉट पॉसिबल विदाउट MLA सपोर्ट. ताणें आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा ह्या सगळ्यो गोश्टीक लागून. हांव चडांत चड तेगेलें देव बरें करूं म्हणटा.